नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. ऑपरेशन सिंदूर हे फाटल्या जायत्या दशकां सावन पाकिस्तान आनी पाकव्याप्त जम्मू आनी काश्मीरांतल्यान निर्गत जावपी दहशतवादाक भारतान दिल्ली खर आनी यशस्वी जाप आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज सांगलां. मडगांव पालिका बागेच्या फुटपाथा भोंवतणी रॅलिंग घालपाच्या कामाक आयज सावन सुरवात जाल्या. कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं नव्यान भरती जावपी पुलीस उपनिरीक्षकांच्या पदा खातीर ऑनलायन अर्जांच्या नमुन्यांत गरजेच्यो सुदारणा केल्यात. गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष म्हूण सरकारान डॉ पूर्णानंद च्यारी हांची नेमणूक केल्या. आनी खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालय आनी केंद्रीय नागरी सेवा खेळा मंडळाचे वतीन अखिल भारतीय बुद्धीबळ सर्त 21 मे सावन 30 मे मजगतीं जातली. आतां पुराय खबरो. ऑपरेशन सिंदूर हे फाटल्या जायत्या दशकां सावन पाकिस्तान आनी पाकव्याप्त जम्मू आनी काश्मीरांतल्यान निर्गत जावपी दहशतवादाक भारतान दिल्ली खर आनी यशस्वी जाप आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज सांगलें. लश्कराच्या 15व्या कॉप्स बदामी बाग छावणीत जवानां कडेन उलयतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ऑपरेशन सिंदूर मोहीम राबयतना भारतीय सशस्त्र दळांनी दाखयल्ल्या शौर्याची आनी बारीकसाणेन केल्ल्या कामाची तोखणाय केली. आमची आवय म्हणजे भारत माता आनी तिचें रक्षण करपा खातीर जवानांनी दाखयिल्लें धाडस वचनबद्धतायेचो आनी देशाक सशस्त्र दळांचो अभिमान आसा अशें तांणी मुखार सांगलां. पाकिस्तानान भारताक कशे तरेन धमकी दिल्या तें पुराय संवसारान पळयलां अशें तांणी सांगलें. पाकिस्तानच्या हातांत आशिल्ल्या अण्वस्त्रांच्या सुरक्षीततायेचेर तांणी प्रश्नचिन्ह तयार केलें आनी पाकिस्तानची अण्वस्त्रां आंतरराष्ट्रीय अणु उर्जा संस्थेच्या म्हळ्यार IAEAच्या नदरे मुखार आसपाक जाय अशें तांणी मुखार सांगलां. दुनिया ने देखा है कि कैसे गैर जिम्मेदाराना तरीके से पाकिस्तान द्वारा भारत को अनेक बार एटमी धमकियां दी गई हैं. श्रीनगर की धरती से मैं पूरी दुनिया के सामने यह सवाल उठाना चाहता हूं कि क्या ऐसे गैर जिम्मेदार और रोग नेशन के हाथों में परमाणु हथियार सुरक्षित हैं? मैं मानता हूं कि पाकिस्तान के एटमी हथियारों को इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की निगरानी में लिया जाना चाहिए. ऑपरेशन सिंदुराच्या यशस्वी अंमलबजावणीत सैनिकांनी दाखयल्ल्या धाडस आनी त्यागा विशीं देशांतल्या लोकांनी केल्ली तोखणाय आनी परबी सैनिकांक दिवपा खातीर आपूण श्रीनगरांत आयलां अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज सांगलें. चर्चा आनी आतंकवाद वांगडा वचूं शकनात. पाकिस्ताना कडेन फुडारांत कसलेच तरेन चर्चा जावची ना. जाली जाल्यार ती फकत पाकव्याप्त जम्मू काश्मीर आनी आतंकवादा विशीं आसतली अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें. मडगांव पालिका बागेच्या फुटपाथा वयल्यान भोंवपी लोकांक सुरक्षा मेळची हे खातीर 30 लाख रुपये खर्चून हे बागेच्या फुटपाथा भोंवतणी रॅलिंग घालपाच्या कामाक आयज सावन सुरवात केल्या. मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांचे हस्तुकीं आयज ह्या कामाक सुरवात जाली. ह्या वेळार मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आनी हेर नगरसेवक हजर आशिल्ले. वट्ट 4 सुवातांनी अशे रॅलिंग्स बसयतले. ह्या खातीर रस्त्या वयल्यान जी वाहनां येतात तांचे पासून फुटपाथा वयल्यान भोंवपी लोकांक सुरक्षा मेळटली. रस्तो आनी फुटपाथ हांची उंचाय एकाच सारकी आशिल्ल्यान रस्त्या वयल्यान वचपी वाहनां ह्या फुटपाथाचेर चडची न्हय हे खातीर हो जतनायेचो उपाय घेतला. इतले मजगतीं सध्या चालू आशिल्ल्या रस्तो सुरक्षा सप्तकाच्या निमतान आयज गोवा कॅन हे आप वावुरपी संस्थेच्या कार्यकर्त्यांनी मडगांवां कदंब बस स्थानकाचेर जागृतायेची कार्यावळ केली. ह्या वेळार कार्यकर्त्यांनी बस चलोवपी आनी कंडक्टर हांकां येरादारी सुरक्षे विशीं मार्गदर्शन केलें अशी माहिती गोवा कॅनच्यो लॉर्ना फेर्नांडीस हांणी दिली. मडगांवांत कांय खाजगी बसी मेळत त्या सुवातेर थांबतात. हें बंद जावपा खातीर येरादारी पुलिसांनी मोहीम हातांत घेवची अशी मागणी गोवा कॅन ह्या संघटनेन ह्या वेळार केली. कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं नव्यान भरती जावपी पुलीस उपनिरीक्षक पदा खातीर सध्या सेवेत आशिल्ले पुलीस शिपाय, हवालदार आनी सहाय्यक पुलीस उपनिरीक्षक हांचे खातीर पिरायेची अट मेकळी करून ऑनलायन अर्जांच्या नमुन्यांत गरजेच्यो सुदारणा केल्यात. PSI पदा खातीर इत्सुकांची सेवा उण्यांत उणी 3 वर्सांची आसप गरजेचें आसा. गोंय कर्मचारी भरती आयोगान हे विशींची नोटीस जारी केल्या. कर्मचारी भरती आयोगान हेर जायते पदां सयत पुलीस उपनिरीक्षकांची 187 पदां भरपा खातीर जायरात दिल्या. 187 पदां मदलीं 30 पदां बायलां खातीर आसात. हाचे भायर SC, ST, OBC, खेळगडे ह्या गटां खातीर राखीव जागे आसात. सेवेंतले पुलीस शिपाय, हवालदार आनी सहाय्यक पुलीस उपनिरीक्षक हांकां अर्ज करप शक्य जावचें म्हणून ऑनलायन अर्जांत गरजेचे बदल केल्यात. सेवेंतल्या पुलिसां खातीर पिरायेचे मर्यादेंत सूट मेळटली.
अर्थीक नदरेन मागास हेर मागास वर्गी आनी उक्त्या गटां खातीर 40 वर्सां पिराय आशिल्ले अर्ज करपाक पात्र आसात. SC ST गटांत 45 मेरेन पिराय आशिल्ले अर्ज करपाक पात्र थारतात अशें आयोगान स्पश्ट केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष म्हणून सरकारान डॉ. पूर्णानंद च्यारी हांची नेमणूक केल्या. हे विशींची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. फुडल्या 3 वर्सां खातीर ते अध्यक्ष आसतले. हे भायर अकादमीचे वांगडी म्हणून रमेश घाडी, संतोष केरकार आनी माया खरंगटे हांची नेमणूक केल्या. प्राचार्य अरुण साखरदांडे हांणी राजिनामो दिले उपरांत कोंकणी अकादमीचें अध्यक्षपद रितें आशिल्लें. उपाध्यक्ष वसंत सावंत हांची कार्यकारी अध्यक्ष म्हणून सरकारान नेमणूक केल्ली. आतां पूर्णानंद च्यारी हांची पुराय वेळ अध्यक्ष म्हणून नेमणूक जाल्या. खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालय आनी केंद्रीय नागरी सेवा सांस्कृतीक आनी खेळां मंडळाचे वतीन अखिल भारतीय नागरी सेवा बुद्धीबळ सर्त 21 मे सावन 30 मे मजगतीं जातली. ही सर्त पेडे म्हापशेच्या भाऊसाहेब बांदोडकार खेळा संकुलांत खेळयतले. राष्ट्रीय पावंड्यावयले वेगवेगळ्या राज्यांतले सुमार 35 दादल्यांचे पंगड आनी 32 बायलांचे पंगड मेळून सुमार 500 खेळगडी हे सर्तींत वांटेकार जातले. गोंयभरच्या बुद्धीबळ खेळगड्यांनी हे सर्तीचो लाव घेवचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. मडगांवच्या न्यू मार्केट आनी गांधी मार्केट ह्या 2 सुवातींनी जीं कामां हातांत घेतल्यांत तांचो नियाळ घेवपा खातीर आयज मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांचे अध्यक्षते खाला जिल्लोधिकारी कार्यालयांत बसका जाली. हे बसकेंत अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोटवाळे, येरादारी पुलीस निरीक्षक संजय दळवी, वीज खात्याचे अधिकारी आनी बाजार समितीचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. न्यू मार्केट आनी गांधी मार्केटांत गरजेचे दुरुस्तीचें काम रोखडेच पुराय करपाचे आदेश ह्या वेळार दिल्या. ह्या दोनूय मार्केटांतल्या वीज लायनींची दुरुस्ती करपाचो आदेश वीज खात्याक दिला. दोनूय मार्केटांतल्या उदरगतीच्या कामांची वळेरी तयारी करपा खातीर उपसमितीची नेमणूक केल्या आनी फाल्यां मेरेन समिती आपलो अहवाल सादर करतली. आमदार निधीचो उपेग करून नव्या मार्केट इमारतीचें काम हातांत घेतलां. हातूंत मार्केटाचें छप्पर दुरुस्त करप, रंगवप, बाजारांत टायल्स घालप, बाजारपेठेची गेट दुरुस्त करप हांचो आस्पाव जाता. ह्या दोनूय मार्केटांत उजो लागपाची घडणूक घडल्यार तो पालोवपाक उदक लागीं आसचें ह्या खातीर दोनूय सुवातींनी उदकाचे हायड्रंट बसोवपाचो निर्णय घेतला अशें कामत हांणी सांगलें. 2025-26 शिक्षणीक वर्सा खातीरची BA BEd आनी BSc BEd एकत्रीत अभ्यासक्रमा खातीर ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिया मुजत फाल्यां म्हळ्यार 16 मे दिसा सोंपतली अशी माहिती उच्च शिक्षण संचालनालयान दिल्या. इत्सूक पात्र विद्यार्थ्यांनी बेगोबेग प्रवेश प्रक्रिया पुराय करची अशें उच्च शिक्षण संचालनालयान मागलां. विद्या प्रबोधिनी कॉलेज ऑफ कॉमर्स एज्युकेशन, कॉम्प्युटर एंड मॅनेजमेंट, विद्यानगर आल्त पर्वरी आनी हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळाचे गणपत पार्सेकार कॉलेज ऑफ एज्युकेशन, विद्यासंकुल, भोम, पठार, हरमल ह्या कॉलेजींनी शिक्षणीक वर्स 2025-26 खातीर पात्र उमेदवारांनी अर्ज करपाचो उलो उच्च शिक्षण संचालनालयान मारला. आनी आतां हवामान. नैऋत्य मोसमी पावस दक्षिण बंगालच्या खाडी, अंदमान दर्या आनी निकोबार जुंवे दर्याच्या कांय वाठारांनी फुडें सरला. फुडले 3-4 दीस मोसमी पावस मुखार सरपा खातीर परिस्थिती अनुकूल आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. फाल्यां मेरेन मध्य महाराष्ट्र, कोंकण आनी गोंयांतल्या कांय सुवातीर गडगड आनी जोगलां सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंयांत फुडल्या 2 दिसांत वाऱ्याचो वेग 45 ते 55 किलोमीटर मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. इतले मजगतीं हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण पणजेंत चडांत चड 35.9 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 अंश सेल्सियस नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड 34.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 27.8 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. फुडले 6 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 35 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 अंश सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
ऑपरेशन सिंदूर हें फाटल्या जायत्या दशकां सावन पाकिस्तान आनी पाक व्याप्त जम्मू आनी काश्मीरांतल्यान निर्गत जावपी दहशतवादाक भारतान दिल्ली खर आनी यशस्वी जाप आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज सांगलां. मडगांव पालिका बागेच्या फुटपाथा भोंवतणी रेलिंग घालपाच्या कामाक आयज सावन सुरवात जाल्या. कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं नव्यान भरती जावपी पुलीस उपनिरीक्षकांच्या पदा खातीर ऑनलायन अर्जांच्या नमुन्यांत गरजेच्यो सुदारणा केल्यात. गोंय कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष म्हूण सरकारान डॉ पूर्णानंद च्यारी हांची नेमणूक केल्या. खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालय आनी केंद्रीय नागरी सेवा खेळा मंडळाचे वतीन अखिल भारतीय बुद्धीबळ सर्त 21 मे सावन 30 मे मजगतीं जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.